जिल्हा पंचायत 20 तारखेक तो देवान ताजे आशीर्वाद घालतो आणि सगळे ताज्या बरोबर आसात तेन्ना देव सगळे बरोबर आसात आमी जिखून येता अशें आमकां दिसता म्हणून देवा कडेन सांगणें कर की ताका जाता आनी बळ दी कित्या खातीर तें हाज्या पयलीं वाव तू फाटी तू पडतो कित्याक घातला तो व्हेरी गुड ट्रिपल इंजिन काय ट्रिपल इंजिन टेस्ट मारला राव सर यो ए यो बरे पोया म्हाका पोया आई असं दाखय हा माहिती आहे रेडी आज तो हाटे सर कसं सर ओके सर यस हांगा पैसा कॅन्डिडेट पोया अरे खुंयच्यान वयता तुमी खुंयच्यान वयता हांगा पळय बरें वच चल गो खुंयच्यान वयता तुमी हय वयता मरे फुडें राव चल चल ताका उचल यो रे तुम्ही या रे मॅडम या गो फोटो भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो हे दाखवता ताव मोठो झाला आता आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो माझी भाऊ माझी भाऊ अशा आले तुम्ही जबाबदारी आणि माझी आयज तुमी सांत लॉरन्सांनी कॅम्पेनिंगाचे स्टार्ट केलेले आसा सो कितें सांगपाक दिसता तुमकां आयज आमी सेंट लॉरेन्स ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जिल्हा पंचायतीची आसा आनी आमकां आमची पार्टीन BJP पार्टीन आमकां कॅन्डिडेट आमचे आजोसी मांदू दंगरी पंचायतीचे मांदूरचे गांवचे सपुत्र भुरगे आमचे कॅन्डिडेटीचें नांव पावलिना आलुवेरा पो हे आमकां कॅन्डिडेट म्हूण आमकां दिल्लें आसा हे कॅन्डिडेट 4 फावट पंचायतीन निवडून येयलेले आसा आनी आतांय ते पंच म्हण आसा तेजो मिस्टर फ्रांसिस्को पो तोवूय पंचायतीनू आसा पयलीं सरपंच जालें डेप्युटी सरपंच जालें तोवूय सरपंच जालो फ्रांसीस पो आनी आमी सगळे आयज हिंगा सुरवात केल्ली आसा सुरवात करतात आतांच आमी आमचे आवर लेडी ऑफ मांदूर आंपारो चर्च हे सायबिणीचे दर्शन घेतलें फादर मानुएल गोम्स ताणें आमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल्लो बेसांवां तेणें आमकां दिलीं आपणें मागणें केलें आनी आतां आमी हे श्रेष्ठी शांतादुर्गा हे देवीच्या मुखार येयले आसात हांव मागतां आवर लेडी आंपारो चर्चीचे सायबिणी कडेन आनी श्रेष्ठी शांतादुर्गा सायबिणी कडेन आमचेर जे आमी सगळे एकवटान हिंगा सगळीं येयलेलीं आसात आमकां प्रभारी म्हूण आमच्या मतदार सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचोच इश्ट 1999 आमी दोगूय बरोबर आमदार आसले विश्वास सतरकार एक्स स्पीकरूय जाल्लो आसा तो आमचे मदीं आसा स्पीकर म्हूण आसलो आमकां हिंगा तो प्रभारी म्हूण मेळ्ळलो आसा आमचे मदीं आमच्या मंडलाचो प्रेसिडेंट बाब तुषार बोरकार आसा
आमचे आगासाईचे सरपंच बाय सॅली गोन्साल्वीस, नेवराचे सरपंच बाय मनीषा नायक आसा, सगळे पंचायत मेंबर्स आसात, आमचे मंडलाचे जावं कार्यकर्ते BJPचे कार्यकर्ते हिंगा सगळे एकठांय जाल्ले आसात। आनी हांव सगळ्यां कडेन अपील करतां, जी आमची सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीक 4 पंचायती येतात, म्हणजे एक कारांबोली ती सायड आमकां सुरवात जाता, ही आमचो MLA राजेश फळदेसाय आसा, थिंगच्यान आमचे बरोबर तो आसा। तेच बरोबर आमचो इश्ट ताकू मडकयकार हो आमचो ZP मेंबर आसलो, आजून पासून आसा, अध्यक्ष आसा हेजो ZPचो, तोवूय आतां पावतलो हिंगा। तेच बरोबर दुसरे आमचे सगळे आजोसी मांदू दोंगरी पंचायत सेकेंड येता, देन आमकां नेवरा पंचायत पडटा, तिसरी आमची आगासाई पंचायत पडटा, आनीक आमकां गोवावेल्ल्या पंचायत, ही 7 आंध्रीक 4 पंचायती येतात। आनी हांव सगळे आख्ख्या सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्याक अपील करता, भावांक भयणीक सगळ्या जावं सगळ्या धर्माचे लोक आमी एकूच म्हूण आमी सगळे एकठांय हिंगा हे सगळे येयलेले आसात। आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळे कास्ताचे सगळे जावं हेजे आमचे जावं भंडारी समाज, OBC समाज, ST समाज, शेड्यूल कास्ट समाज, जनरल सगळे आमी सगळ्यांक अपील करता, सगळे कडेन आमच्या कॅन्डिडेटाक बरें कॅन्डिडेट दुबाव ना, सगळीं ताका आख्ख्या आजोसी मांदू दोंगरी जावं आख्ख्या आमच्या मतदारसंघांत ताका बरे भशेन वळखतात, बरें भुरगें, बरें काम करपी, कसलेच केन्नाच दाग अशें ना, बरें काम आपल्या एकमतीन काम करपी, सोंसकायेचें, शांतीचें, मोगाचें हें आमकां कॅन्डिडेट आमकां मेळ्ळेले आसात। पावलिना पो हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, अपील करता, सगळ्या आमच्या वोटर्सांक BJPचे कॅन्डिडेट तें तुमी मनांतल्यान आमी सगळे एकठांय जावया आनी ताका काम करया, आनी जाता तितलो वोट आमकां जावं सगळे विलेजींत जाता तितलो वोट ताका आमी मारून आमचें ZP कॅन्डिडेट BJPचें कॅन्डिडेट ताका आमी निवडून हाडपाक तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता। सगळे आमी आयज बरोबर जायते जाण आसात, आतां आमी ताका डोर टू डोर घेवन सुरवात करतले, फाल्यांच्यान आमी सुरवात करतले, आतांय आमी सगळ्यांचेर जायते जाणांचेर भोंवतले, कालच्यान आमी सुरवात केल्या अशी। आनी दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीज जी आमची सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसात, थिंगा आमकां आमचे सांत आंद्रेंतले 3 पंचायती पडटात। सांताक्रूज पंचायत आमचो MLA आसा, BJPचो MLA बाब रोडोल्फ फेर्नांडीस, तेजी सांताक्रूज पंचायत पडटा। तशीच आमची कुर्का बांबोली, बाती आनी श्रीगांव पाल्लें हे 3 पंचायती पडटात। थिंगा आमकां BJPचे कॅन्डिडेट म्हूण सोनिया वेदेश नायक आसा, ताका आमी कालच्यान सुरवात केलेली आसा आनी सगळ्याक आयज आमी ती भोंवलेली आसात, आमी तेजे बरोबर भोंवतात। आनी दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमचे वोटर्स आसात ते कडेन दोगांय मागता, सगळ्या वोटर्सां कडेन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी तशीच आमची सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां कडेन वोटर्सां कडेन दोनूय कॅन्डिडेट जे आमचे BJPचे आसात, पावलिना पो आनीक सोनिया वेदेश नायक, तुमी सगळे एकवटान रावया आनी आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जैतिवंत करून दिवया म्हूण मागता। थँक्यू तुमकां। BJPन ZP टिकेट दिलेल्याक कितें सांगूंक सोदता तुमी? हांव चड आभारी BJP म्हाजेर विस्वास दवरून हे वेळार म्हाका एक टिकेट फावो केल्या। हांव सर फ्रांसीस सिल्वेराकूय खूब थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणेंय म्हाजेर विस्वास दवरला आनी सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीक उमेदवार कसो म्हाका फुडें काडपाक खूब आदार दिला। हांव सगळीं हिंगा भाव भयणां म्हाजी आहा तांकांय खूब थँक्यू म्हणटा। सर तुकाय हांव थँक्यू म्हणटा। तशीं सगळीं म्हाजी मित्रां म्हाजी फ्रेंड्स हिंगा येयल्या, हांव खूब खूब कालसंतान थँक्यू म्हणटा। एक विस्वास दवरून म्हाका जरी तर देवान कितें पुडी करपाक फुडें काडला, हांव त्याच देवाच्या वतून फुडें चल्लां दर एकल्याचें काम करपाक। हांव चड आनी चड BJPच्या
आमच्या CMाक थँक्यू म्हणटा, कित्याक म्हाजेर विश्वास दवरला तो हांव निर्फोड करून दिवचें ना, पूण बरे भाशेन करपाक म्हाका सदांच देहाचो आदार पयलो जावप आनी सगल्यांचे म्हाज्या भाव भयणांचो आदारूय जावप। हांव अपील करता तुमकां सगल्यांक, म्हाज्या भाव भयणांक, हे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या म्हाजेर विश्वास दवरून तुमकां तुमचें जें कितें म्हाका सांगूंक जाय, हांव सदांच म्हाजे देर ओपन, सदांच आयज 4 टर्म जाले हांव पंचायतीन आहा आनी हे ZPची व्हडलो विश्वास तेंचो म्हाजेर हांव निर्फोड करूंक दिवचें ना, पूण तुमी म्हाजेर हो विश्वास दवरलो। सगल्या कडेन तुमकां मागता तुमचें मत दिवन म्हाका निवडून हाडपाक। मी प्रभारी म्हणून हेंच्या दिलेले आसा, सो हाऊ डू यू सी दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमच्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडपाक? कशें आहा, भारतीय जनता पक्षान 40 उमेदवार गोंयांत आपल्या स्वताच्या ताकदीचेर उबे केल्यात, तातूंत आमचे पावलिना आसात आनी आमी हो मतदारसंघ जो आसा तो पूर्ण ताकदीन आमी लडयतात। जे भारतीय जनता पक्ष प्रत्येक इलेक्शन जे आसात पूर्ण ताकदीन लडयतात। त्यामुळे पार्टीच्या एका सिस्टमींतल्यान म्हाका हांगासर धाडलात, हे पार्टी ऑफिसांनी हांगासरलें कॉर्डिनेशन बरें जावचें, हांगासर वेवस्थीत चलता काय ना तें पळोवपा खातीर म्हाका धाडलेले आसात। हांगासर आमचो फ्रांसीस बाब आमचो लिडर आसात, तो तेच्या नेतृत्वा सकयल हें इलेक्शन लडयतात आनी बरे पैकी ताची टीम आसात। आमी 100% ह्या हातूंतल्यान आमी सक्सेसफूल जातले। थँक्यू। इलेक्शनांत ZPचो प्रचार चालू जालेलो आसा आनी हे तुजे मतदारसंघ आशिल्ले, आतां हांगा लेडीज जालेल्याक, सो तुमचे व्यू कितें आहा? सेंट लॉरेन्स हो महिलांसाठी रिझर्व जाल्लो आसा, पण म्हाजो कॅन्डिडेट म्हणून पावलिना हांवें प्रपोज केल्लो, तसोच भारतीय जनता पार्टीन तेगेर अभ्यास करून तेगेर स्टडी केला। पावलिना पो म्हणटा ते 4 फावटी ह्या पंचायतीक 4 फावटी पंच म्हणून निवडून येयल्ले आसा। त्याच बरोबर तेजो मिस्टर जो आसा फ्रांसीस पो, तो 6 वेळा निवडून येयल्लो आसा, 2 वेळा तो सरपंच जाल्लो आसा। हेजो सगळो अभ्यास करूनच पार्टीन तेका एक कॅन्डिडेट म्हणून आमच्या मतदारसंघात दिल्ले आसा। म्हाजो तेका पूर्ण पाठिंबा आसा। हांव ह्या मतदारसंघात ज्या कडेन कामां केल्ली आसा आनी ह्या मतदारसंघात म्हाजे समर्थक आसा तितक्यांचे समर्थकांचे तेका समर्थन आसतलें, तेका म्हाजो पाठिंबा आसतलो आनी तेका हांव निवडून हाडपा लागून भरपूर काम करतलो। आनी हांवें जे भाशेन चवकशी केला ह्या मतदारसंघात पावलिना बद्दल विचारला जाल्यार म्हाका खूब जाणांनी सांगला तूं जो कॅन्डिडेट दिता, तूं जो कॅन्डिडेटा फाटल्यान आसा तेजे फाटल्यान आमी आसतले, अशें लोकांनी म्हाका ह्या मतदारसंघात खूब लोकांनी आश्वासन दिल्लें आसा। आनीक मतदारांचो म्हाका सपोर्ट आसा, मतदार म्हाज्या वांगडा आसलेले तितके तेजे वांगडा आसतले अशी म्हाका आशा आसा। ह्या सगळ्या देवी देवतांक हांव उलो मारता, देवी देवतांचो आशिर्वाद जे 10 वर्सां ह्या मतदारसंघात हांवें काम केलां त्या देवी देवतांचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाका आसलो, तसोच म्हाज्या उतराक आनी म्हाका म्हाजे श्रद्धेन देवांचो म्हाका हें आसा पूर्ण पांय आसतलो आनी तेजोच सपोर्ट हे सगळे पावलिनाक मेळटलो अशें अपेक्षा करता। आनी सगळ्या मतदारांक हांव विनंती करता की पावलिना हे भारतीय जनता पक्षाचे एक कॅन्डिडेट आसा, उमेदवार आसा आनी भारतीय जनता पक्षाचे चिन्ह आसा ते कमळ आसा। ह्या कमळाचेर 20 तारीख मतदान करून ह्या मतदारसंघात परत एकदा भारतीय जनता पक्षाचो जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून येतलो, हेतून कांय मात्र दुबाव ना। आमचे मदीं फ्रांसीस सिल्वेरा आसा, त्याच बरोबर आमच्या पिळो मतदारसंघातले आदले आमदार आनी गोंय विधानसभांतले बरे सभापती विश्वास सतरकर आसा, त्याच बरोबर मंडळाचे आमचे अध्यक्ष तुषार आसा, OBC मोर्चाचे सत्वशील आसा, त्याच बरोबर जनरल सेक्रेटरी आमचो शेशी नायक आसा, आमचो एक ह्या मतदारसंघातलो बरो एक कलाकार आमचो शिरीश भाई आसा, तशें बाकी सगळे जनरल सेक्रेटरी आमचो दामोदोण आसा, बाकी सगळे OBC मोर्चा, युवा मोर्चा सगळे कार्यकर्ते आमी नेटान ह्या मतदारसंघात काम करतले, हेतून दुबाव ना। आनी ह्याच आमच्या जोशाचेर आमी सगळ्या मतदारांक उलो मारता। भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार पावलिना पो आसा आनी आमचे चिन्ह आसा ते कमळ आसा, ह्या कमळाचेर मतदान जातले अशी अपेक्षा करता।